Plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. सातेरी देवीक आणि मानाच्या गुरूक नमन करून आम्ही आमचो सातेर भटांतले आणि फोंडच्या भटांतले अशें मेळोन आमच्या मांडार आमी पयले नमन घालता आणि ते नमन आमचे एकादशीचे आमी 7 थंय 9 अश्यो ज्योती म्हणटा आणि आमची सुरवात जाता सगळे गंध फूल करून सगळे सुरवात जाता आणि मागीर तुळशीची पुजा सगळ्यांक तिबो लायता आणि ते पर्यंत 7 ज्योती जाता आणि ज्योती जाल्या उपरांत आमी देवळाचो भोंवताडे आमचे सातेरी देवीक नमन करता आणि थंय ज्योत म्हणटा आणि थंयची कालच्या दिसाचो जाला आणि आयज आमी अनंता देवळा कडेन सद्या आमी अनंता देवळान आसात मंटपान आसा आणि अशे दोनी वाडे आमचे सातेर भाट आणि फोंडचे भाट असे मेळोन मिसळून हो शिमग्याचो उत्सव मोठे उमेदीन आणि मोठे हसत खेळत आमी खेळटा आणि सगळे आमचे गांवांतले गांवकरी सगळे ल्हान जाणटे नेणटे भुरगे सगळे येता आणि ह्या शिमग्याच्या खेळाक एक मोठे तरा दबाज्यान आमचो आमी मनयता। हेच्या उपरांत आमचे होळी जातली, होळी जाल्या उपरांत आमची नाटकां जातली, पालखी जातली आणि त्याच्या उपरांत आमची निमाणी रंगपंचमी जाता आणि रंगपंचमी जाल्या उपरांत आमी शिमग्याचो उत्सव हो सोंपयता आणि देवळान घराणे घालून आमचे शिमग्याचो उत्सव आमचो सोंपता। अशे तरेन आमी हो फोंडचे भाट आणि सातेरी भाट एकठांय येवन कितलेशे पिळग्यांचो हो आमचो शिमग्याचो उत्सव आसा मोठे उमेदीन असो चालू आसा आणि सगळ्यांचो आमकां तेंको मेळटा आणि तसो भायल्या लोकांचो भायल्या सगळ्या लोक जे आसा तेंचोय बी आमकां तेंको मेळटा आणि आमकां एका प्रमाणची उर्बा येता आणि ते उर्बारांतून आमी हो शिमग्याचो उत्सव मोठ्या उमेदीन मनयता। सगळ्यांक देव बरें करूं। आमकां हांगासर आयज आमी अनंताच्या मंटपान आसा, अनंताच्या पांया कडेन आसा आणि अनंताच्या पांया कडल्यानूच आयच्या दिसाचे आमी हो हांगा सोंपयता। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।